वर्तमान. हिवाळ्याच्या सोमयार जेरुसलेमान भेटवणेची परब चलताली. देव मंदिरांत सालोमाच्या तारांगणान जेजू भोंवतालो. तेन्ना ताचे भोंवतणी एकठांय जावन जुदेवांनी ताका म्हणलें, केन्ना पर्यान तूं आमकां दुबावान दवरतलोय? तूं अभिषेक जाल्यार आमकां सारकें सांग. जेजून तांकां प्रतिपाल केलो, तुमकां हांवें सांगलां आनी तुमी सोत मानिनात. म्हज्या बापाचे नांवेन हांव करतां ती कामां म्हजे विशीं गवाय दितात, पूण तुमी सोत मानिनात. कित्याक तुमी म्हज्या मेंढरांतलीं न्हय. म्हजी मेंढरां म्हजो तालो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. तांकां हांव सासणाचें जिवीत दितां, ती कदींच इबाड जावची नात आनी तांकां म्हज्या हातांतलीं कोण काडून व्हरचो ना. म्हज्या बापान ती म्हाका दिल्यान तो सगळे परस व्हड आनी म्हज्या बापाच्या हातांतलीं कोणाच्यानूच तांकां काडून व्हरूंक जायना. हांव आनी बाप एकूच. देवाचें उतर हें.